काँग्रेस आनी भाजपाच्या फुडाऱ्यां मदीं बरेंच घेर पेटला. गोंयचो नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणेन काँग्रेस पक्षाचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकराक ट्विटराचेर ब्लॉक केल्ल्याची गजाल उक्ताडार आयल्या. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान ट्विटरा वरवीं विश्वजीताचेर टिका केल्या. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष म्हण हालींच ताबो घेतिल्ल्या अमित पाटकरान विश्वजीत राणे ताका ब्लॉक केल्ल्याचो स्क्रीनशॉट काडून ट्विटराचेर घाला. काँग्रेसीचेर केल्ल्या आरोप आनी ट्विटाक लागून भाजपान सुरू आशिल्ल्या अंतर्गत राजकारणान तुका मजत मेळची ना अशें अमितान ट्विटान म्हणलां. विश्वजितान गोमंतक टीव्हीन दिल्ले खासा मुलाखतीन भ्रश्टाचाराच्यो भानगडी फुडल्या 60 दिसां भितर भायर काडपाचें उलोवन दाखयलां.